मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया. 829 पेज 15. Sorvespora mondira anondar bitur soruya di so vai so amche por beso nove trotsun kabuya suram chetale yektai gurun soto sarula soruya Koshil borulam chikalsa Devak porvik moima Nirottori divya Alleluia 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 सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो सगळ्यांक तुमकां एक बरो दीस आवडटा आनी माये मोगाचो येवकार आयचे पोरबे आमच्या यात्रेन बॉम्बिया सायबीन सांगातील हो सोबीत विसोर आमचे सांगाता समोर रोमून आमी विसरून काडला. तोरवाक प्रवास करतना तोरवाचो कॅप्टन कंपस हाचो आदार घेवन फावो ते मार्गदर्शन दिवन आपले ताळो सलामती ठिकाणार पावयता. आमच्या आत्मीक यात्रेक सायबीन माय जिका आमी या बॉम्बिया सायबीन म्हूण पातळटा ती जाता आमचो कंपस जाचे उद्देशी बापा सवे पावून आमकां आदार मेळटा. आयज तिचो नाशिरो आनी मजत वळखून घेतना आमी सदांच तिचेर पातयेवन जिवूंक आनी आमच्या यात्रेचो सगाती कसो सदांच आमच्या सांगाता घेवन देवान आमकां कृपा बळ दिवूं ह्या दिसा बलिदानान मागुया. आनी मोगाच्या भाव भयणो आयज आमी बॉम्बिया सायबीन आमकां आमच्या जिविताचे वाटेर सदांच सांगात कोत्तली आधार दितली सुरक्षा दितली सायबिणीची परब आमी समोरमतना आमचे सगल्यांचें जिवीत हे सायबीण मायच्या पांयाशी आयज आमी दवरुया आनी तिकाच सांगुया सायबीण माय आमच्या जिवितान जेजू आनी तूं सदांच आमकां हाताक धरून चलयात हे संवसारांत कुशाल दवरात सुर्गीचो सूख सुर्गीचो मुकूट कुशालकायेचो जोडूंक आमकां पावयात आनी सगळे आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पुदेदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत पागेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पुदेदार देव आमची कागूद करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakut kon, somia kakut kon, kakut kon. Krista kakut kon, Krista kakut kon, kakut kon. Somia
प्रार्थूया. Dewa kusorgi ani shakti tacha ista sansari sorbe spora deva sorgi charaya sorbot beda deva baba ami tuka namaskar kortam ami tuka dilbasta tuja tor boibo bapaso ami tuka bakanta moi mateva kusorgi ani shakti tacha ista sansari Sumia Jesu Krista Bapa cea ekля sputa Sumia Deva Deva Cisheli Tu sansara ce pap katai Amci Bapa cea uzveag boslai Am ce magne ai kunge Moi maldeva kusorgi Ani shakti tacha ista sansari Kitiak povitat mea sagati Deva Bapa ce moi me Jesu Krista Eklos tu povit Eklos tu Ishur Eklos tu pormeshur Moi maldeva kusorgi Ani shakti tacha ista sansari प्रार्थूया. आमची मागणी आमच्यो गरजो आमच्या जिविताचे प्रवास सायबीणमाच्या विनोनीन दुनिया देवाच्या पांयाशी दवरुया. आमच्या सगल्यांच्या मोटरांचेर वाहनाचेर गाडयांचेर दुनिया देवाचो आशिर्वाद मागुया. सगलीं जाणां जिवितान दर दिसाक प्रवास करतात तांचेर आशिर्वाद मागुया. आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागुया. हे कपेलान जाय तो बरो वावर हे कपेल सांबाळूंक आनीक देवाची भक्ती करूंक कोत्तल्या कपेलाच्या कमिटीचेर हांगासर वावर कोत्तल्या सिस्टरींचेर दुनिया देवाचो आशिर्वाद मागुया. जायतीं बरीं देखणारां आसात जाणी आदार दिला दितात आनी दितेलीं तांचेर दुनिया देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भोव व्याज सायबिणीचे विनोदेन हे जिणेच्या दुखांतले आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासना. इसाईयास महादेवच्या पुस्तकामध्ये वाचो जो आमचो पवित्र देव तो म्हणटा तुम्ही म्हाका कोणा कडेन म्हणून सोदूशात आनी म्हजे सारको आनी कोण आसत तुमचे दोळे वयर उबारात आनी पळयात ही नखेत्रां कोणें केल्यान एक फौज कशी तांकां मानता आनी दर एकाक आपआपल्या नांवान उलो करता तो तोच ताची शक्ती कितली पोजवी कितलें व्हड ताचें व्हड कोणूच जबाब दिनासतना रावना म्हजो फुडार सर्वेस्पराक थांबना म्हज्या ओखांची तो बेपरवा करता अशें तुज्यान कशें म्हणूंक जाय जाकोबा अशें तुज्यान
तेच कुशीन जुरूंक जायत इस्रायला तुका पळोवंक नासलें काय तुवें आयकूंक नासलें काय सोबेतोर शासनाचो देव पृथ्वेच्यो शिमो ताणें घोडल्यात तो तोपना तो दोमना ताच्या गिन्यानाक थाव ना तकल्यांक तो शक्ती दिता आनी बळ नासल्यांक घटाय तरणे दादले तुडून आनी दुमून बोसतीत तरणाटे गुळगुळून बोसतीत पूण सोबेतकाराचेर विस्वास दवरता तितल्याकूय नव्यान बळ मेळटा गुणी तांकां पाकोटे फुट्टात तीं धांवतात पूण दोमनात चलतात पूण तोपनात देवाचें उतोरें देवाच्या उतराक आमचो सपाक खावून जातलो हे बोली उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy, soy, soy. Sorvespora, soy, soy, soy. Sorvespora, soy, soy, soy.
सर्वेस्पराक सोय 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 जेसू बापाचे उतर तूं ताच्या मोगाची खबर सांग ताच्या मोगाची खबर सांग सर्वेस्पराक सोय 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 सर्वेस्पराक सोय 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 सर्वेस्पराक soy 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 सर्वेस्पराक soy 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून म्हळें सगलीं तुमी कोश्ट कोत्तात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलों म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबा भणिंदो आयज व्हडा दबाज्यान आमी आमच्या ह्या कपेलांत भोव वियाज सायबीण आमचे जिविताचे यात्रेन आमकां आदार दितेले आवयची परब समोर उमता आनी बाबा भणिंदो जॉन डोन हो इंग्लीश पोएट कवी जेन्ना ताच्या गांवांत अशाची पिडा म्हणजे प्लेग आयलो तेन्ना सगलो लोक तळमळटा वळवळटा मोत्ता आनीक हो प्लेग जाल्ल्यांक दुयेंस जाल्ल्यांक आपलो फामील आपली कुटूंब सोडून वेता जिवितान ही मनशां एकसुरी जातात आनीक हे दुयेंसाची भिरांतेन सगलीं जियेतात असल्या वेळार हो जॉन डोन हें बरें गायन बरोवन दवरता कोण जाणा थंयचें तें नो वन कॅन लिव एज एन आयलंड सोबीत गायन सगल्यांचें फेवरेट आनीक जेन्ना प्रवास करूंक आमी भायर सरता चडशीं जाणां तें आमी गायता जायतीं सायबिणीचें गायन गावन भायर सरतात जायतीं नोमान बरें म्हणून भायर सरतात जायतीं हें गायन गावन भायर सरतात आनी हे गायनान तो म्हणटा नो वन कॅन लिव एज एन आयलंड ह्या संवसारान कोणाच्यान आमच्यान एकमुळी आनी एकसुरी जिवंक जायनात कोणाच्यान जाता एकमुरी आनी एकसुरी जिवंक जाता कोणाच्यान कोणाच्यान जाता कोणाच्यान मेल्ल्या मोड्याच्यान मेल्ले उपरांत कोणाक कोण नाका आनी तूं आहलो म्हूण कोणाक कांय फायदो जायना जिवो आसलेल्यांक आमकां सगल्यांक एकामेकाची गरज नो मॅन कॅन लिव एज एन आयलंड आनी कोण आमी जुवो न्हय एकसुरी जियेनात तेन्ना आमकां हे जिवितांत सांगात्यांची गरज कालचे राती हांव मोटरान प्रवास करतालो खंयसर पयस आमी वेतालीं आनी हांवें पळयलें गाडयांत कोण वेता काय आमी कोण आसा काय आमच्या मोटरान ताकाच करून गाडयेच्या मुखार डॅशबोर्डाचेर बसलेलीं दोग मनशां म्हाका दिसती पडलीं आनी हांवें म्हणलें तीं आसात प्रवास बरो आनी पुरो कोण ती एक आसली सायबीण मायन दुसरो आसलो जेसू आनी हांकांच घेवन आमी जिविताची यात्रा चलता ही तर आमच्या जिवितांत आसात आमी जुवो न्हय आमी एकसुरी न्हय संवसार आमकां साणीत
संवसारांतली बाबा भयण आमकां साणीत आमकां जेजू आनी सायबीण माय केन्नाच साणिना सोडिना. बाबा भयणीचो, आमकां हे जिविताची यात्रेन जेजू सायबीण माय जाय. जर्नींग थ्रू लायफ अलोन, आमी सगळीं जिविताची यात्रेन चलता. आमकां सायबीण माय, सिन्स वी आर मोस्ट लव्ड बाय अ मदर, ही सायबीण माय आमचो चड मोग कोत्ता. ती जेजून आमकां दिल्या. जीजस गेव अस हिज ओन. आपल्या स्वताची आवयक ताणें आमची करून दिली. देखून आमी मागता, कम विथ अस मेरी अलोंग द वे. आमच्या जिविताचे वाटेर तूं यो सायबीण माई. गायड एवरी स्टेप वी टेक. एक एक स्टेप आमी घेता जिवितान तूं आमकां सांगात कोर. आनी खंय सांगात कोर, लीड अस टू जीजस युअर लविंग सन. जेजू फुड्यान आमकां व्हर. कित्याक जेजू फुड्यान सगलें आहा, सगलें आहा. कित्याक तो म्हणटा, फुडें बरयता, वेन जीजस मेट वीथ रिजेक्शन, जेजूक जिवितान सगल्यांनी सांडलो, तेच्या आवयन ताका सांडूंक ना. कुर्साची वाट चल्ली, कुर्साची मुळी रावली, आनी ताणें सांगलें, म्हज्या शिसांक सांगात कोर. तोवूय तिणें केलो. आख्खें जिवीत आपल्या पुता बरोबर चल्ली. पुताक जाय ते भाशेन पुतान सांगलो ते भाशेन चल्ली. आनी ते म्हणटा, हेल्प अस ओ स्टार ऑफ द ओशन, बी विथ अस इन आवर स्ट्रायव वेन वी आर फेस्ड वीथ टेम्पटेशन. जिवितान आमी ताळण्याक फुडो कोत्ता तेन्ना सायबीण माय तूं आमकां आदार कर. आनीक आयज पासून सायबीण मायन केन्नाच आमकां सांडूंक ना, सोडूंक ना. जेन्ना आमी मनशां ताळण्यांत पडटा, वायटांत पडटा, तितलेय फावटी सायबीण माय दिश्टी पडटा. आयज पासून सायबीण माय आमकां दिश्टी पडटा. तुमकां पडल्या केन्ना सायबीण माय? केन्ना चोयल्या कोणें? चोयलें ना जाल्यार हेस्ता कितें करूं येयलें तरी? ही चोय आहा तिका. सगलें जाय झाडांचेर दिश्टी पडलेली, मळबां दिश्टी पडलेली, मिलाग्री जायन दिश्टी पडलेली. ती सायबीण माय सद्दां आमच्या दोळ्या मुखार आहा. तिजो आमी उमाव घेता, तिजो तेर्स आमी कोत्ता, तिच्या मुखार आमी बसता, तिका आमी दुबायता. ती आमच्या सांगाता सदांच आसा हें विसरोचें न्हय. बाब भयणीचो, वाय डू वी प्रे टू मदर मेरी? सायबीण माय लागीं आमी कित्याक मागता? ती आमची आवय, शी इज आवर मदर. आनी आवय देखून आमी भुरगीं तिचे लागीं मागता. आमकां दिरेत आसा सायबीण माय लागीं मागूंक. भुरगीं मांय कडेन मागचीं नात जाल्यार आनी कोणा कडेन मागतलीं? भुरगीं जायते फावटी पाय कडेन मागूंक भियेतात. कितें जाय मांय कडेन मागतात, मांयक सांगतात. आनी मांयन तर पास केलें तें दुसऱ्या डिपार्टमेंटान आपशीं पास जाता. पायच्या डिपार्टमेंटानूय फायल रोखडी पास जाता मांयन पास केल्यार. देखून भुरगीं जाणात मांय जशी मागता तें मेवता. आनी भाव भयणीचो, ही मांय आमकां जिवितान सांगात कोत्ता, तिचे लागीं आमी मागता. कित्याक आमी मागता काय तिचे लागीं? ही मांय आमकां कितें कोत्ता? शी लव्स अस एज हर वेरी ओन चिल्ड्रन. आमकां ती आमी तिची भुरगीं कशीं ही सायबीण माय आमचो जायतो मोग कोत्ता. आनी आमी बेश्टीच कोणाच लागीं मागोना. मोग कोत्ता ताचेच लागीं वचोन मागता. उरलेल्या लागीं पयशे दिवन मागता. तिचे लागीं मागूंक पयशे नाकात. ती माय मोग कोत्ता देखून मोगान आमी तिचे लागीं मागता. आनी मोगान ती मागता तें आमकां फावो कोत्ता. तिच्या पुताक हो देवाचे येवजणे प्रमाणे तें फावो आसल्यार. दुसरें, ही माय आमकां जिवितांत सांगात कोत्ता. शी एकंपनीज अस. आनी जिविताच्या यात्रेन सांगात कोत्ता आनी हाताक धरून स्वर्गारूय पावयता. देखून आमी जायतीं जाणां तिच्या बेतीन आनी तिचें कोंत हातान आनी गळ्यान घालपाचें चुकयना. कित्याक ही सायबीण माय आमकां सांगात कोत्ता जिवितान. जेजून सांगलां, तुमची आवय ती, ही तुजी भुरगीं, ती आमकां केन्नाच साडिना, सदांच सांगात कोत्ता. शी गायड्स अस. आमकां ती मार्गदर्शन जिवितान दिता. एक एक पावंड्यार जिविताच्या सायबीण माय आमकां मार्गदर्शन दिता. आनी एकूच सांगता. कितें सांगलें सायबीण मायन? एकूच सांगली, तो सांगता तितलेंच करात. म्हजो पूत सांगता तें करात. हें करूंक ती आमकां शिकयता. आनी ती जाणा म्हजो पूत सांगता तें सगलें सारकें. म्हजें पूत सांगता तें सगलें बरें आनी
मागीर ह्या वय शी प्रोटेक्ट्स अस. ती आमकां राखता, सांबाळटा फ्रॉम डेंजर्स ऑफ लायफ एंड डेवल. जिवितान आमकां सगले तरेची सुरक्षा ही सायबीण माय आमकां दिता. देखून आमी जाणो बेतयेन अंदरोजराचें कोंत घेवन सायबीण मायची भक्ती करतल्यांक सांबाळल्यात, जायत्यांक राखल्यात सायबीण मायन. आमी तिका उलो मारची गरज जिवितान अदृश्टां येतात तेन्ना. पाव गे माये अदृश्टांच्या वेळार. आनी भाव बंडू, शी लिड्स अस टू जिजस अ लवींग सन. जेजूक फुड्यान ती आमकां पावयता सगल्यांक. आनी ही सायबीण माय सगल्याक आसपाची गरज. आमचे वाटेर आमकां कोण सांबाळटा? आमचे वाटेर हांगासर कपेलाचे सायडीक आहलो, आतां घोडी पेंट मारून गेलो अशें म्हाका कोण सांगतालो. जाणटी व्हडली सांगताली. हांगासर खंय बोर्ड आसलो आनी त्या बोर्डाचेर खंय उतरां आसलीं. सिस्टरी जाणात आसतली. आवर लेडी ऑफ बॉन वियाजे, प्रे फॉर अस, प्रोटेक्ट अस ऑफ ट्रॅवल ऑर टू ट्रॅवल, ग्रांट अस अ सेफ ट्रीप. ते वाटेन आहले खंय सिस्टर जाणा आसतली. हां, सिस्टर जाणाय पळय ते वाटेन आहलें. आतां घडये ते पेंटान गेलें घालचें. आमचें बरें आहा तें आमी सगलें पुसून उडयता. आनी मागीर दुसरो पुतले बांदता रस्त्यांचेर, ते राखतात आमकां. आमच्या रस्त्यांचेर आमकां राखतात ती आसूंक जाय, तो आसूंक जाय आसलो. आमकां राखतात ते आमच्या रस्त्यांचेर नात. आमच्या रस्त्यांचेर सायबीण माय जी आमकां राखता वाटेर, आमी जाणा दुसऱ्या धर्माची मनशांय जाणात, ती आसूंक जाय आसली. कुरीस आसूंक जाय आसलो जो कुरीस आमकां राखता, सांबाळटा. पूण आमच्या रस्त्यांचेर ती सुबेज नात. आमच्या रस्त्यांचेर दुसरेच आहात, मनीस आहात आनी कोण कोण आहात आनी कितें कितें केलां आमी. पूण जीं राखता तांकां रस्त्याचेर दवरूंक नात. राख माये म्हूण सांबाळूंक. हांगा तरी ह्या फुडें तुमी बरोवचें. हांव फुडल्या वर्साक ना, येता तेन्ना घडये पळयतलो आहा जाल्यार. कितें? आवर लेडी ऑफ बॉन वियाज, प्रे फॉर अस, प्रोटेक्ट अस टू ट्रॅवल, ग्रांट अस अ सेफ ट्रीप. केदें व्हडलें मागणें. आनी सायबीण माय राखतलीच आमकां. पाव भणदो, कितें आमी करुया हे पोरबे सुमयार? पयले सुवातेर जेजू आनी सायबीण मायक उलो मारून प्रवास आनी 2 दीस चालू कर. कितें तें जेजूक आनी सायबीण मायक उलो मारप? आमच्या बापा आनी नमान बरे ही म्हणून 2 दीस सकाळचो तुजो चालू कर आनी सोंपय. 2 प्रवासाक भायर सरताय तेन्नाय गाडयांत तुज्या बोस. पयलो आमच्या बापा नमान बरे जेजूक आनी सायबीण मायक तुज्या गाडयांत आपय. ती तुज्या सांगाता आसा, भियेवपाची गरज ना. आमी भियेता कित्याक ती नात. ती नात. आयज गाडयांनी सायबीण माय जेजू आसना, सोरो आसता, सिगार आसता, मोबायल आसता आनी हांकां लागून एक्सिडेंट जाता. सायबीण मायन जेजू आहली ती आमकां राखतली, सांबाळटली आसली. तांचो उगडास करुया, तांकां उलो मारून प्रवास चालू करुया, आमचो दीस चालू करुया. दुसरें, फॉलो द बेस्ट गायड गुगल इन लायफ. आमकां बेस्ट गायड आनी गुगल आमच्या जिवितांत कितें कितें तें? बायबल. हाचे बरोस परफेक्ट गायड आयज पासून मनशाक ना. तूं बायबल वाच, तातूंत सगलें आसा. जिवितांत कितें करचें, कशें चलचें, सगलें आसा. दीस इज द बेस्ट गायड. हो गायड कोणाक फटयना. उरलेलीं सगलीं आमकां फटयतात. ती मॅपां हें तें देखून हे वाटेन ते वाटेन ते वाटेन हूंय हूंय दाखयतात. पूण पवित्र पुस्तक आयज पासून कोणाक फटोवंक ना. पवित्र पुस्तक वाचतल्याक आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणें जियेतल्याक केन्नाच जिवितांतली वाट चुकोवंक ना. आमकां चुकता कित्याक ही जिवितांतली वाट आमी एकामेकाचें आयकता, नाका जाल्ल्यांचें आयकता आनी फटोवता. पवित्र पुस्तक वाच, त्या प्रमाणें जिये, जिवितांत खुशाल आसतलो, जिविताचो प्रवास सफळ जातलो. आनी तिसरें, सारकें तेंच जिवितांत कर. सारकी तीच वाट चल. आमी जिवितांत सांडटा, आमकां जायत्यांक एक्सिडेंट जातात कित्याक सारकी ती वाट आमी नको. रॉंग सायडीन गेलो, रॉंग वाटेन पावलो, एक्सिडेंट. देखून जिवितांत ही सायबीण माय उरकास कोत्ता, हांवें जिवितांत सारकें तेंच केलें. कितें बरें आनी कितें सारकें.
वॉट इज रायट. आनी जिवितान कितें बरें आनी सारकें तेंच कर, तूं जिवितान साल्वार जातलो. तुजो आनी हेरांचो जीव राख. वाटेर गाडी चलयतना उगडास तर तुवें तुजो आनी हेरांचो जीव राखूंक जाय. तो फोंडान घालतलो जायनाका. देखून जिवितान बरें आनी सारकें तेंच कोत्तली मनशां आमकां कर म्हूण तेच सायबिणीक फुडें घालून आयज आमी मागुया. उबी रावया. काय आमची मागणी तेच सायबीण माईक फुडें घालून दोनया देवाच्या पांयाशी दवरुया. आमच्या संवसारी तशेंच आत्मीक जिविताच्या यात्रेन भोंवया सायबिणीचो सांगात आमी सदांकाल घेवन तिच्या भोक्तीन आनी आसऱ्यान आमी सदांकाल वाडो बापाचो आदार आमकां मागुया. दुनिया देवा आयकाम सोतालो भोक्तीपणान माता उलो. सरकारी फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकारभार चलयतना जाणवायेन आपले निर्णय पोजेच्या बरेपणा पासत घेवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयकाम सोतालो भोक्तीपणान माता उलो. आमी सगळीं यात्रेकारां आमच्या गांवांत तशेंच भायल्या देशांत पयन करतल्या आमची भाव भयणां सगळ्या वायटा विघ्नांतली आनी अपसुयेग्यांतली निवारो आनी सायबीण मायन सदांच आपल्या आसऱ्या खाल घालून आनी हे दोरी तांचे पयन सुरक्षीत जावन बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयकाम सोतालो भोक्तीपणान माता उलो. जायतीं आमची भाव भयणां आयज आपलो लग्नाचो जल्माचो दीस समोर उमतात. तांकां कुडी ओतम्याची भलायकी मागतना सगळीं हे परबेन वांटो घेतलेल्यांचेर आनी आमचे फामिलीचेर तशेंच आमचे पिडेस्त भावा भयणांचेर सायबीण मायेचो आशिर्वाद आनी पिडेस्तांक पेकोवणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण तिची मजत मागुया. दुनिया देवा आयकाम सोतालो भोक्तीपणान माता उलो. भोंवया सायबिणीची परब समोर पळोवन सगळे आमच्या बरे देखणारांक खिरीक आदार दितोल्यांक परदेसांत वाड करतोल्यांक तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तशेंच ह्या कपेलाच्या कमिटी जायतो तोकोस घेवन वावर करतात तांचेर भरपूर सायबिणीचो आशिर्वाद मागतना सोंपून गेल्ल्या कमिटीच्या वांगड्यांक शासनाचें सूख फावो जावन बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयकाम सोतालो भोक्तीपणान माता उलो. ल्हानविकायेन केलेली ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे बापा आनी सायबीण मांयची देख आमच्या जिवितांत सदांच घेवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. घोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ही दानां आमची कुडीची गुप्तान वागयता जाल्यार तोच उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलून आमचे आत्मीक पसण करता. आयच्या ह्या दिसा देवान दिल्ली दानां ताचेच मोहिमेक भेटयतना ह्या दाना वरवीं आमचे सूख दूख पोस्ट वळवळे आनी दाना वरवीं बापाच्या हातान आमी घालून आमची जीण बापाक भोगुया.
ताना तोरेच्या वेळार गायन घेवया C30 पेज 41 C30. Rupe pagar maginay, ako संसार तुझो साहिबा, आमची कालसा तुका जाय, कोशीन ओपून दिता तुका, आमची कालसा उबाता, तुझ्या मोगाक आवडेता, आमची कालसा उबाता, तुझ्या मोगाक आवडेता. उबी रावया म्हज्या भाव भयण धोया म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र पिच्छा दवा सुरेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या स्वर्गीचे बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांव जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनीस सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतलें निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सुरवेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळ जावं बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव वेस सायबिणीक आमी नोमान कोत्तना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव तुका वंदितांव तुजी किर्ती पुरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी चाचणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तोर महिमा वाकणटात तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. Dolbarazo sorves por tu Dolbarazo sorves por tu Sorgani sonsar bohla Tuja svoj bova Sorgani sonsar bohla Tuja svoj bova O sorgi Tuka so Jesús Sorves por ocenavi Jeta autaka soy Sorves por ocenavi Jeta autaka soy O sorgi Tuka so Jesús बापा करोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन खोस मरण सोसूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
वावडताचो गोट पोरगोटुया सोम्याचे जुवामी वोन डोकाता आणि एका सीतले पियता कितले पावटी तू वैभवानेसो आमी तुझे मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी जिविताचो उंडो सोडवणची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे बरी तुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरियन सिमी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते सगळे आमच्या मोगाच्या भाव भयणीची काकूत कर. एकोपेलाची मेंबरां वांगडी मरून गेल्यांत तांचो उगडास करून मागुया. रस्त्यार जायती जाण उपयोग जावन आमची बाबा भयणां सोंपल्यांत तांचो उगडास करून मागुया. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ले सगळे म्हज्या भावा भयणाची आमकां बरें करतात तांची आमकां बरें करिनात तांची हे सगळीं बाबा भयणां आपलीं वाहनां घेवन हांगासर आयल्यांत आशिर्वाद मागूंक तांची. आमच्या गांवांत मोटरांचो वाहनाचो वावर धंदो चलयतल्या सगळ्या बाबा भयणांची रस्त्यार दर दिसाक प्रवास करतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. एकोपेलाच्या कमिटीचेर हांगासर आदार दितल्या सगळ्या सिस्टरींचेर आशिर्वाद मागुया. तांकां अकबर मारी देवाची माई सांगाती बागून आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकबर मारी देवाची माई सांगाती बागून तुजे तुजे पोती बागून दोरमुतां बागून तुजे वास बागून आलेक्स आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन बाबार्थान एकामेका खातीर आमी करुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आयज आमकां समेस्तांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण आमच्या बाबार्थाचेर तुजी नदर घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सगल्यांक शांती दी आनी मोगान सांबाळ. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे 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 शिले संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर काकलूत कोर काकलूत कोर. देवाचे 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 शिले संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर काकलूत कोर काकलूत कोर.
देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दे ती देवाची शेळी हो तो जेजू आमकां सगल्यांक आमचे वाटेर आपल्या आवय बरोबर राखता सांबाळटा. हे जेजूक शेवतली आमी सुभागी सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना नक्षत्रानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताच्या कुडान रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ. ख्रिस्त प्रसाद शोचे वेळार गायन घेऊया. D1 पेज 47. आमची मोतल्यां कोणाक तान लागल्या ओतो आमचो सुखो जावन गेला आमची मोतल्यां कोणाक तान लागल्या ओतो आमचो सुखो जावन गेला आमचो ओत्मो तानेला देवाक तानेला आमचे काली सोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता आमचो ओत्मो तानेला देवाक तानेला आमचे काली सोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता शीतल उदक व्हांवता घोसघोशा तांकां बागुचाक नवो उज्यो दिवच्या शीतल उदक व्हांवता घोसघोशा तांकां बागुचाक नवो उज्यो दिवच्या आमचो ओत्मो तानेला देवाक तानेला आमचे काळी सोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता आमचो ओत्मो तानेला देवाक तानेला आमचे काळी सोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता कोण बळे बापा बो वेस सायबिणीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. अशें बसूया.
पवित्र ऋत्वीक वाकाणी आर्गां आनी दिनवास 9 दिसांची ओंत्मीक तयारी उर्बेन आनी भक्तीपणान करून आयज कोंगडची पवित्र सभा व्हडा संतोशान बोवाळ वियार सायबिणीची परब सभा जाता. खुशालकायेच्या काळजान आनी दिनवासेच्या मनान हांव बोवाळ वियार कपेलाचे कमिटी आनी मेंबरांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक परबेच्या मिसाक वांटो घेतल्यांक दिनवासता. आमचे खेरीत दिनवास आयज मिसाचें बलिदान भेटयलेल्या यादनिकाक फादर जोविटो फादर आमी तुमचे आभारी. दिनवासता आमचे फिरगोजेन वावुरतल्या यादनिकांक पादवीगार फादर मारियान, पातकोर फादर पीटर, फादर जॉन्सी आनी दियाक केनजॉय तांचो आदार सहकार आनी गोठाय मेळून आमकां उर्बा दिता. तुमचेय आमी आभारी. देवान तुमचेर आनी तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमी भाग्योत पाद्री जावं आमी मागता. आमचे दिनवास सांतारेस कॉन्वेंतान रावतल्या माद्री भयणां काल आनी आयज मिसाचें बलिदान भेटून तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिवन सोबीत आल्तार नेटयलो आनी तसोच उमेया वांटूंक आदार दिलो देखून. देवान तुमचेर आनी तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून आनी देवाचे कृपेन तुमी भाग्योत माद्री जावन मागता. आमचे दिनवास गायन मंडळाक ट्रेसी, वॅलेन्सी आनी वायलिनी तुमी गायनां गावूंक आमकां मिसान भक्तीपणान वांटो घेवंक आदार दिलो आनी सावंडाची वेवस्था करतल्या सिरील आनी सिजॉय आनी व्हिडिओ फ्लेमींगूय ताणें केला. दिनवासता मिसाची लिटर्जी तयार करतल्या मारिया जॉनिता डायसा. दिनवासता एफी बारेटो फातिमा आनी कॉन्वेंतान रावतल्या भुरग्यांक एफीन नोवेनाची जबाबदारी घेतली आनी कॉन्वेंताच्या भुरग्यां सांगाता तेर्साची मांडावळ उर्बेन भक्तीपणान आनी सहभागिरीपणान केली. बोवाळ वियार सायबिणीचे विनोणेन देवान ह्या भुरग्यांक शिकोवंक बरें गिन्यान आनी बरी भलायकी दिल्या पुरो म्हूण मागता. आमचे दिनवास इगोर्जेन वावुरतली क्रूज पियादाद आनी रोझवेना ह्या कपेलांत म्हयन्याची मिसां जाता तेन्ना तांचो तेंको आनी आदार आमकां मेळटा. आमचो दिनवास बँड मास्टर मातायेस आनी ताच्या पंगडाक तुमी आमकां उमेदीन आनी भक्तीपणान दवरली. दिनवासता गॉडवीन आनी एंटनी लुइसाक गरजेच्या वेळार ते आमकां रोखडेच पावता. आमचे दिनवास फादर पॉलीक आमचो आदलो पादवीगार आनी आमचे इगोर्जेचे फाब्रिकाक आमच्या घराक जमनीचे टायल्स घालूंक आमकां आदार दिलो देखून. आमचे खेरीत दिनवास सरपंच विलेज पंचायत ऑफ कलांगूट जोझफ सिक्वेराक ताच्या फुडारीपणा खाल बोवाळ वियार कपेलाचे सोर भोंवती जमनीचे आनी वोंवतीचे नवे टायल्स घालून आनी तशेंच सोप्यांचेर ग्रेनायट घालून कपेलाक अदीक सोबिताय दिली. हें सगलें काम लक्ष्मण परब आनी ताची पोतीन पंच गीता परबान हांणी देखभाल करून सोंपयली. आमी तांकां आनी तांचे फामिलीक बोवाळ वियार सायबिणीचे विनोणेन बरी भलायकी आनी लांब जिवीत आवडेता. तुमचे आवडे आनी चिंतनां साकार जाल्या पुरो म्हूण दोनया देव लागीं मागता. पंचायतीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच लक्ष्मण परब आनी गितान आमकां सोर भोंवती सफाई करपाक आदारूय दिल्लो आसा. आदार दितल्यांक जांचीं नांवां घेतल्यांत वो घेवंक विसरलां आनी तशेंच दुडवांचो आनी उदार मनान आदार दितल्यांक बोवाळ वियार सायबिणीचे विनोणेन देवान तुमचेर आनी तुमचे फामिलीचेर उपोट बेसवां घालूं
आनी बरी भलायकी दी म्हूण मागता. प्रवास करतल्या पासत दर म्हयन्याच्या पयल्या बेरेस्ताराक ह्या कपेलांत मीस भेटयतात सकाळच्या 7 वरार. मिसा उपरांत तांचे पासत खेरीत मागणें आनी आशिर्वाद. ह्या कपेलांत कोणूय आपल्या इंतेसांवांचें मीस भेटोवंक जाय जाल्यार आमच्या कमिटी मेंबरांक वो इगोर्जेच्या ऑफिसान सांगल्यार जाता. मीस फकत म्हयन्याच्या पयल्या बेरेस्ताराकूच जातलें. फुडल्या वर्सा बोंव्या सायबिणीची परब करूंक खोशी दाखयल्या पॉल्वीन आनी निला डिसोजा नायका वाड्यांतली. सगल्यांक तुमकां खुशाल बरीत बोंव्या सायबीण मांयच्या फेस्ताची परबी दिता आनी आयचो दीस उमेदीचो जावंक आवडटा. आतां मिसा उपरांत स्नॅक्स खावन बोंव्या सायबिणीच्या फेस्ताची परबी एकामेकाक दिवया. देव बरें करूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, पदवीकाराच्या नांवान हीच उतरां दिन वासनीची आमच्या भावान आग्नेलान केल्यात तीच आमची आमी कोत्ता. आनी तुमकां सगल्यांक पदवीकाराच्या नांवान आमा पातकुरांच्या नांवान आयज बोंव्या सायबिणीची उनुनीत परबी दिता. हॅपी फिस्ट. बॉश फेस्त अशें आमी म्हणटा पुर्तुगेज भाशेन बोंव्याज. हेच सायबीण मायन सदांच आमकां अशींच एकवटान सांबाळूं. आमी भावा भयणीनो भारतांत रावपी आनी खेरीत भाशेन गोंयांत रावपी एकवटाची मनशां. आमी सांगातान चलता, एक एकलीं भोंवना, एकवटान जियेतलीं मनशां. ही सायबीण आमकां सगल्यांक एकवटान चलोवंक आदार दिता. दुस्पट करतले मनशांक, दुस्पट धर्माच्या मळार जावं, राजकीय मळार जावं, दुडवांच्या मळार जावं, करतले सगले वायट हे सायबिणीन आमचे वेलें पयस दवर म्हूण मागुया. आमी सदांच भारतवासी डेमोक्रेटीक कंट्रीन जिवपी एकवटाची मनशां. धर्माच्या मळार, राजकीय मळार, दुडवांच्या मळार कोणेच आमकां पयस करिना जावंक, फुटी घालिना जावंक सायबिणी माय लागीं आयज विनोती करुया. आयज मिसान दर घडये हांव तेंच मागतालो. हेच भाशेन आमी सगलीं एकामेकाक सांगात करतलीं, एकामेकाचो जिविताचो प्रवास सोंपो करतलीं मनशां जावया. आयज सगल्यो वस्तू बरे भाशेन मांडावळीन केल्यात. लिटर्जी मांडावळ बरे भाशेन जाली. गायन मंडळ व्हड मनशां आहात. आमच्या गायन मंडळांत वेलन्सी देका लागूट, ट्रेसी देका लागूट येदी व्हडलीं मनशां आमकां देवा खातीर गावंक हांगासर आहात, मेळटात. आमच्या गांवची ती आमी खरेंच धन्य, आमी खरेंच महान तांचे आसण्यान. तांणी आमचे पासत गायले, आमकांय देवाक महिमा दिवंक आदार दिली. आनीक ही मांडावळ सगळी बरे भाशेन केली. आनी आतां आमच्या चोडा मोगाचे कंफरात भाव भयणां आतां उरलेली मांडावळ करूंक आमकां आदार दितलीं. थिंवूय जायतीं जाणां आयल्यात, तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. बरे भाशेन उरलेली मांडावळ करची आनीक आशिर्वाद घालतना आपआपल्या वाहन आशेन आमी मागीर रावचें सगलीं. तेच भाशेन म्हजी हॉल्टस ती म्हजी फेवरेट वान्या आनी जनस, तांकांय शाबासकी दिता. तांचेरूय दुनिया देवाचो आशिर्वाद पुरजोडीत फुडार तांकां मागता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वाहनाचेर, वावर धंद्याचेर, प्रवासाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पुरसांक वचूंक भायर सरुया. देवांका जाय देवाक चड मानता, बाबाता सोदा सोद मानता. बाबाक पोटायस तेणे क्रिस्ताचे संवसारांत आमकां दवरलोले. आमी क्रिस्तांच्यो दिवंक तयार, बाबार्थ आमकां एक व्हड बांदार. देव बाप आमचो मोगाल बापूय, देव पूत आमचो व्हडतो पाचाय. देव बाप आमचो मोगाल बापूय, देव पूत आमचो व्हड
वर्तोपाध्याय देव आमकां जाय देवाक चड मानता बापूत पवित्र आत्मो मानता बाबार्थ आमचो दोयाचो कांचो पुरसा फ्राशीच्या वेळाचो आमी क्रिस्तांव दिवंक तोयार बाबार्थ आमकां एक व्हड बांदार देव बाप आमचो मोगार बापूय देव पूत आमचो वर्तोपाध्याय देव बाप आमचो मोगार बापूय देव पूत आमचो वर्तोपाध्याय
आमी क्रिस्तांव दिवंक तयार बाबार्थ आमकां एक व्हड पावतार देव बाप आमचो मोगाल बापूय देव पूत आमचो व्हडतो पातशाय देव बाप आमचो मोगाल बापूय देव पूत आमचो व्हडतो पातशाय देव आमकां जाय देवाक चड मानता क्रिस्ताक देव मनशाक वळखता क्रिस्ता समोर वचूं मायदेसान सोमे जावच्या बाबोयण कारसान आमी क्रिस्तांव दिवंक तयार बाबार्थ आमकां एक व्हड पावतार देव बाप आमचो मोगाल बापूय देव पूत आमचो व्हडतो पातशाय देव बाप आमचो मोगाल बापूय देव पूत आमचो व्हडतो पातशाय बोव्या सायबिणी आमचे पासत विनोती कोर क्रिस्ताचे बासावणी आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बोव्या सायबिणीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे येताय आमेन बोव्या सायबिणीचे मजतीन दोनया देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया आनी सोर पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो सायबीण म्हणजे विनंतीन आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं तुझे नाव वाकांता तुका सगलो गांव आयज आमी मागोंक आयल्या माये घाल तुझे बेसांव भोव्याची सायबिणी आयज तुझ्या पांया सोरी विश्वासान आयलाव आमी माये आयक आमची मागणी
पयणाऱ्यां खातीर मागणी आनी आमच्या सगल्या वाहनाचेर आशिर्वाद घालचे मागणी. सोर पदवीदार आनी काकुत्सारा बाबा, तुवें आमची राखण करूंक बोडव्याचो सांगात दिलाय. तुज्या दुतांक धाडून तूं आमकां राखताय आनी सांबाळटाय देखून आमी तुका आर्गां दिता. ह्या म्हयन्यांत पयण करतल्या भावा भयणीक तुज्या हातांत आमी घालता. तांचे पयण सुरक्षीत जायशें कर दुनिया. प्रवास करतना वाटेर येतल्यो सगल्यो आडकोडी आनी आमचे वेली सगलीं विघ्नां पयस कर. आमचो जीव राखून दवर आनी पयण करतना आमकां सांगात दी म्हूण आनी सगल्या वेळार आमकां राख म्हूण आमी मागता. तूं आमचो जागृत राखणो. सगल्या वेळार तूं आमकां राखताय आनी सांबाळटाय दुनिया. वादळ मोळां आमचे वेली पयस कर. आकांताच्या वेळार तूं आमकां पाव आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर आनी आमी पयण करतल्या वाहनाचेर, विमानाचेर, बोटीचेर, ट्रेनीचेर, बसीचेर आनी ह्या सगल्या तरेच्या वाहनाचेर घाल म्हूण आमी मागता. आनी आमचीं सगलीं वाहनां रस्त्यार चलतना ती तूं राख आनी सांबाळ. तातूंत प्रवास करतल्यांक तुज्या आशिर्वादान कृपेन दवर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आनी आमच्या वाहनाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमी सगलीं आमच्या वाहनाचेर वचून आशिर्वाद वाहनाचेर आनी आमचेर घेवंक आमी रावया. To sopatki bohusha odmiatlo nowo Ciupranny psota Wał, wał ciwia łódka Dio powitrat miał Wał, wał ciwia łódka Dio powitrat miał Co się Jezu worwi Odnachnej łódka, melta suforaj, łódka nadmia pohodby, bapacia burkia, dywyk sundoraj. Wał, wał ciwia łódka, dio powitrat miał. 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 Zosofulan sara, łódka tlanowy, ciwi tu psota. To sopatki bolsza, odmiatla nowo, ciupranny psota. Wał, wał ciwia łódka, dio powitrat miał. Wał, wał ciwia łódka, dio powitrat miał. Co się Jezu worwi, odmiatnej łódka, melta suforaj. Łódka nadmia pohodby, bapacia burkia, dywyk sundoraj. Wał, wał ciwia łódka, dio powitrat miał. Wał, wał ciwia łódka, dio powitrat miał. Wał, wał ciwia łódka, dio powitrat miał.
Ciebie Dio powitat miał, co sofula zahara, utkakla nowy, ciebie tu psota, to sopatki mącia, odmiatlo nowo, ciuprany psota. Wow, Ciebie Dio powitat miał, wow, Ciebie